फाटले आपकी बार एक बार मोदी सरकार या निमित्तानं तुमच्याकडे विशेष सेवा केलेली आहे ती मान्य करून द्या. प्रत्येकच्याही घरी अडचण राहता येता व्यवस्थित त्यांच्या सगळ्यांचा लोकांचा उद्रव आणि लोकांचा विश्वास त्यांच्यावर संस्कार करून प्राप्त करून दिलेली सगळ्या कामना परिपूर्ण करून विशेष जनतेच्या व्यक्तीला निवडून आणून सगळ्यांचा एकत्रित करून सगळ्यांना आनंदी आनंद करून या सगळ्यांना उत्तम तऱ्हेचा उजळता सोपका घाल गो पुरो मातशें घाल घाल असं घाल गुड बरं संपूर्ण आमच्या गोयच्या सगळ्या जनतेत एक फावट विचार करचो की भारतीय जनता पार्टीने केल्ले हे कार्य आम्ही पळयतात की 2014च्या पयलीं भारतीय जनता पार्टीचे सरकार नाशिल्ले आणि आयज 2014 ते 2024 लोकसभेच्या प्रचाराच्या सभेत आमच्यामध्ये असतात माजी मुख्यमंत्री मडगावचे आमदार बाब दिगंबर कामत, आमचे माजी उपमुख्यमंत्री म्हणजे मित्र बाबू कवळेकर, कॅन्डिडेट बाय पल्लवी डेम्पो, व्यासपीठाचेर उपस्थित आशिल्ले आमचे प्रायम मिनिस्टर आसात. फुडल्या 25 वर्सांचो भारत देश कसो आसचो, त्या 25 वर्सांक विकास कसो करचो ताचो फाउंडेशन स्टोन आता घालता. आम्ही म्हणटा जे भुरगे आमच्या 10 वर्सांचे आहात ते तेन्ना 35 वर्सांचे आसतले, तांकां खऱ्या अर्थान तेन्ना देशा भायर वयता. आयजूय सांगता म्हणजे प्रत्येक जाण जेन्ना म्हणटा वी फील प्राऊड बी अ इंडियन, म्हणजे ते जेन्ना इंडियन पासपोर्ट पळयता पयली यू इंडियन म्हणटात, आता ओ यू आर फ्रॉम द मोदीज कंट्री वेलकम म्हणटात ते, म्हणजे इक्वल रिस्पेक्ट आज फॉरेन कंट्रीज मेळपाक लागला. देशाची इकॉनॉमी 11 नंबराचेर आशिल्ली, आमी 5 नंबराचेर पावल्या, 3 नंबराचेर पावयतले. आणि हे सगळे साकार करपा खातीर म्हणजे मोदीजीचे स्वप्न साकार करपा खातीर तुम्ही आमी जाण सगळे जाण म्हाका दिसता ज्या पद्धतीत विकसित भारत 2047 विकसित गोवा 2047 हे स्वप्न साकार करपाक जाय. भारत देशाचो विकास जाता आसतना आमकां आमच्या गोंय राज्याचोय विकास करून घेवपाक जाय. आमकां हांगासले दोनूय सीट हे भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाचेर निवडून हाडपाक जाय. त्या खातीर तुमी जे कमळाचेर मत मारतले हे मोदीजी खातीर आसा, तुमी जे कमळाचेर मत मारतले हे विकसित भारता खातीर आसा, तुम्ही जे कमळाचेर मत मारतले हे हांगासल्या डबल इंजिन सरकारा खातीर आसा. ते फक्त पल्लवी डेम्पोक न्हू तर मत मोदीजीक आसा, म्हाज्या खातीर आसा, डबल इंजिन सरकारा खातीर आसा, बाबू खातीर आसा, गोंयच्या विकासा खातीर आसा. आणि तेकाच लागून तुमकां रिक्वेस्ट करपाक आयला की येता त्या 7 तारखेक आमचे सगळ्यांचे मत हे कमळाचेर आसपाक जाय. आसतले काय ना? आसतले जाल्यार म्हाज्या बरोबर दोन्ही हात वयर करात एकदम सगळे जाण. भारत माता की वंदे, फिर एक बार, फिर एक बार, अब की बार, अब की बार, मेरा परिवार, मेरा परिवार. खूप खूप धन्यवाद.
आम्ही सगळेजण 140 कोटी जनतेतले मोदी परिवाराचे सदस्य आसा. आमचे सगळ्यांचे कर्तव्य आसा येता त्या 7 तारखेक खूप मोठ्या मतांनी भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाचेर मतदान करपाचे, उरलेल्यांकूय करूंक लावपाचे. तुम्ही सगळे करतले हेची आशा बाळगिता. देव बरें करूं. नमस्कार. मुखेलमंत्री पदाची 5 वर्सां यशस्वी पुराय केल्ले डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां हुनूनीत परबी दिता आनी तांच्या फुडारपणान तांच्या स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 डबल इंजिन हाच्या सहकार्यान गोंयचो विकास सुरू जाला ते आमी पळयला. मोदीजी भशेन ते जात धर्म पंथ हांची कसलोच विचार करिनासतना समाजाच्या सगळ्या थरांनी लोकांचे विचार ते करीत आयल्यात. हांगा आमचे मदीं बाबू कवळेकर आसा. आमी पळयलां कशें तांणी केपें मतदार संघा खातीर खूब तांणी काम केलां आनी करीत आयल्या आनी स्पेशली तांणी ग्रासरूट्स डेव्हलपमेंट ह्या एरियान खूब काम केलां ते आमी पळयलां. हांगा आमचे मदीं दिगंबर बाब आनी नरेन बाबी आसा. तांणी गोंय खातीर खूब केलां काम. युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण ह्या 4 साकाचेर तुमी पळयलां गोंयचे आनी भारताचे विकास जाल्ले. माननीय मोदीजीन अनंत परिश्रम करून बीजेपीन तन मन आनी धन घालून गरीब लोकांचे जीवन सुखमय केला. आपले गोड उलोवपान तशेंच जायत्यो योजना तांणी आमचे मेरेन हाडल्या. मोदीजीन सगळे आमचे स्किम्स, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, प्रधानमंत्री पोषण शक्ती योजना, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जग आरोग्य, मंत्री कौशल विकास योजना, प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना ह्यो सगळ्यो तांणी योजना जनतेक दिल्या. दर एक बायलेक भितर तांक आसा, मागीर ती घर संसार चलोवपी आसूं नाल्यार ती काम करपी आसूं, पूण ती सगळे काम जितले पळय ती हातान घेता ती जबाबदारी पूर्ण तरेन करता ते आमी पळयलां. आनी मोदी सरकाराक बायलांचे सशक्तीकरण केल्ले जाय ताका लागून तांणी लोकसभेन विधानसभेन तांणी 33% तांणी हे दिलां, तांणी रिजर्वेशन दिलां आनी ते तांणी जाहीर केलां. एक बरोबर कितलीशीच कामां एक बरोबर करपाक शकतात. ताका लागून आमी सदांच म्हणटात की जितले बरें काम दादले करपाक शकतात तितलेच बरें काम बायलांय करपाक शकतात आनी हें की चड आवश्यक. दक्षिण गोंयची वेंचणूक लडोवपा खातीर भारतीय जनता पार्टीन म्हाका निवड केल्या बद्दल हांव केंद्रीय नेत्याचे आनी राज्य नेतृत्वाचे हांव मनपूर्वक आभारी आसा. 7 मे मतदान दीस म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमी सगळीं भाजपाकच मत दितली म्हणून ते म्हाका पूर्ण खात्री आसा आनी हांव मना काळजान तुमकां मागणें करता. तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं. आनी हांव तेय म्हणपाक सोदतां की म्हाका तर तुमी निवडून हाडत जाल्यार हांव दक्षिण गोंयांत कार्यालय ओपन करपाक सोदतां आनी जितले खंयचे तुमचे इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसा तेय हांव इम्प्लिमेंट करपाक शकता MPLAD स्किमांतल्यान तुमी म्हाका आदार दियत जाल्यार. आनी सगळ्यांचे देव बरें करूं. जय गोंय, जय भारत. आयज आमी जशें आतांच आमी हांगा पावता ताच्या पयलीं 4-5 देवळांनी म्हणल्यार आमच्या घराडेन पयलीं काही ठरावीक म्हणल्यार काही इलेक्टेड मेंबर आसतले, सरपंच जिल्हा मेंबर आसतले, कौन्सिलर आसतले, तेंचे पयलीं हे जालें उलोवप जालें, तांकां मेळप जालें आनी तेजे उपरांत 4 देवळांनी ज्या हांगा पावसार जी देवस्थान लागतात जावं शांतादुर्गा किडलकरी आसतली, शांतादुर्गा फादरबेकरी आसतली, शांतादुर्गा कुंकळेकरी आसतली, तशी ही बाळ्ळीकरी आसतली, ह्या 4 देवस्थानांचे दर्शन घेत आमी हांगा पावल्ले आसा. म्हणून आमकां आतां सुरवात जाल्ली आसा. हेजे उपरांत उमेदवारी अर्ज भरपाचो आसा. तेजे उपरांत केपें मतदारसंघात अनेक दौरे आसतले. म्हणजे आमचे कडेन अजुनूय आयज जर 31 तारीख म्हणल्यारच आमचे कडेन लगभग म्हयनोभर आमच्या हाती आसा प्रचाराचो. तेतूंत भितर 1-2 फेरी पक्ष कसो थरयता त्या प्रमाणे 1-2 फेरी आनीक आसतले. पूण आयज आमी नेटान काम करपाक जाय. जशें आमी ठरावीक प्रमुख कार्यकर्त्यांक घराडे उलोवंक सांगता आसतना हे केल्लें, संबोधीत केल्लें की काम करता आसतना अशें करचें पडटलें, कांयच कसलेंच हे धरनासतना काम नेटान करचें पडटलें भावना. हांव कित्याक लागून म्हणटा, कित्याक धरचें मनांत व्हरनासतना, कित्याक ह्या 2-4 दिसां भितर म्हाका खुबशे आमच्या कार्यकर्त्यांचे कडेन तांकां कन्विन्स करचें पडलें. काही प्रमाणात कार्यकर्त्यांचे हें आसता, ना अशें न्ही, पूण तातूंत भितर हें जें कितें आसता जें आमी सगळे जण आमी इच्छूक उमेदवार आसले खरें, पूण जेन्ना पक्षांनी जें कितें थरयता
आणि जेन्ना पक्षान उमेदवार म्हणून घोषीत केले उपरांत आम्ही सगळ्यांनी एकठांय रावन म्हणटा अशें आमी एक मतांनी काम करपाक जाय. जे आता जे तुमकां दिसता की अशें जावपाक कशें जावपाक म्हणून काही मनात दिसता खरें तें तुमी उलोवनूच दाखयलें आनी उलोवन दाखयलें बरें जालें. पूण तुमी त्या मनात न धरता आता अशा पद्दतीन नेटान कामां लागचें पडटलें की आमी प्रत्येक आपलेंच इलेक्शन अशें म्हणून समजून प्रमुख कार्यकर्त्यांनी काम करचें पडटलें. हांवें उदो उल्लेख केल्लो आनी मुद्दम तूं खास करून सांगता काम करता अशें न्ही की खूब फावटी पळयता आमी खासदारीचें इलेक्शन आनी असेंब्ली किंवा बाकीच्या इलेक्शनाक खूब फरक आसता.